विसवा उपरांत परतून तुमकां येवकार. आतां पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. बांबोळी पणजे महामार्गाचेर तशेंच हेर महामार्गांनी आतां गरमेच्या दिसांनी आडसरांचे गाडे दिसतात. पर्यटक आनी कांय गोंयकार लोकूय ह्या आडसरांचो आस्वाद घेतात. मात आडसरां विकपी गाडेकार लोक पिवन उडयतात ते आडसरांची सोण्णां रस्त्याचेरूच उडयतात. बांबोळे पणजे महामार्गाचेर तशेंच हेर महामार्गांनी आतां गरमेच्या दिसांनी आडसरांचे गाडे दिसतात. पर्यटक आनी कांय गोंयकार लोकूय ह्या आडसरांचो आस्वाद घेतात. मात आडसरां विकपी गाडेकार लोक पिवन उडयतात ते आडसरांची सोण्णां थंयच उडयतात आनी राशी करतात. कांय सुवात्यांनी तर ह्यो सोण्णाच्यो राशी लोकांच्या शेतांनीय पावता. ताका लागून लोकांची शेतां पिड्ड्यार जावपाक शकता. गोंय हें पर्यटन स्थळ आसून ह्यो राशी पळयल्यार पर्यटकां मदीं वेगळीच मॅसेज वचपाक शकता. कांय दिसांनी पावसाळो येतलो आनी तातूंत उदक साचतलें. साचिल्ल्या उदका पासून डेंग्यू, मलेरिया सारकिल्ली भिरांकूळ दुयेंसां जावपाक शकता. ते आडसरां खातात तशीच उडयतात, त्याची क्रीम खाल्ली काय तशीच उडयली. फाल्यां मॉन्सून स्टार्ट जाता, ते बोणे अशे हाफ ओपन उरतले, तेतून उदीक साचतले, त्या उदका पासून ब्रिडींग जातली, डेंग्यू मलेरिया अशे रोग पसरतले. हेजो जबाबदार कोण? आं, हांगासर स्वच्छता अभियान म्हणटा जाल्यार हांगासर क्लिनलीनेस ना कित्याक? आमचो गोंयचो जो इमेज आसा ती एक ट्युरिजम प्लेस, ती ट्युरिजम म्हटल्यार कितली नितळ आसपा जाय गोंय, जाल्यार नितळ चडूच, पण हांगासर ढिगाचे ढीग ते आडसरांचे पडलेले आसात. जाल्यार असल्या बाबतीन हांव ऑथॉरिटीक ऑन करता, रिक्वेस्ट करता, तसोच ट्युरिजम ऑथॉरिटीक, तशीच ट्राफीक ऑथॉरिटीक, तशीच ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक की हो जो हायवे आसा जो totally life and death serve करता लोकांक, सो ह्या हायवेचेर चुकोन सुद्दां जर आयज असले कसले मिसॅप जाले जाल्यार कोण जबाबदार? ते बोणे खातात, ते अर्दे रस्त्यार गडगडून येतात, रस्त्यार येयल्या उपरांत टू व्हिलर्स जे आसात ते झूप कशे आबूज जावन ब्रेक मारतात किंवा स्लीप जातात आनी पडटात. जबाबदार कोण हेजो? ऑथॉरिटी खंय न्हिदल्यात? ऑथॉरिटी आयज ट्रान्सपोर्ट ऑथॉरिटी, ट्युरिजम ऑथॉरिटी हांगासर आयज पयलीं येवन लक्ष घालपाची गरज आसा, एकदम अर्जंट गरज आसा. सो हांव रिक्वेस्ट करता परत एकदां, सबंद गोंयच्या हिता खातीर, सगळ्या लोकांच्या बऱ्या खातीर मागता ऑथॉरिटी कडेन की जाता तितल्या बेगीन तेचेर लक्ष घालचो. ह्यो सोण्णांच्यो राशी काडून उडोवन थंय निवळसाण करपाची गरज आसा. आरडीएक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान जॉन डिसिल्वा.